जे पहिली दोन पूल आशिल्ले पणजे ते पूल पावना झाले कारण ट्राफिकूय वाढला. तितून लोकांक खुबशे त्रास जाताले. जशे पणजे भितर येवपी तशेंच पणजेच्यान भायर वचपी तशेंच मडगांव आनी फोंड्या वटेच्यान पर्वरे वचपी म्हापसा वचपी लोकांक त्रास जाताले म्हणून ह्या अटल सेतूची निर्मिती झाली. अटल सेतू लागून त्या लोकांचे त्रास कमी झाले खरे, पूण ह्याच अटल सेतू लागून एक आता नवो त्रास लोकांक जावपाक लागला. तर आमी हांगासर जे म्हणले त्रास ते त्रास अशे की जेन्ना आमी पळयता की हो जो अटल सेतू पर्वरेच्यान जेन्ना पणजे देंवता तेन्ना हांगासरल्यान मडगांव वचपी गाडयो त्यो फास वता आनी हांगासरल्यान जेन्ना पणजे शहरांच्यान फोंड्या वटेन गाडयो वतल्यो तेन्ना तेंकां ह्यो ज्यो मडगांवां वतल्यो अटल सेतू वयल्यान गाडयो त्या गाड्यांक क्रॉस करचें पडटा. कांयच अशें प्रोविजन ना जाणें करून ह्यो ज्यो पणजेच्यान फोंड्या वटेन वता त्यो गाडयांक अशे त्रास जावपाक जायना कारण जेन्ना मडगांवां वचपी गाडयो जेन्ना अटल सेतू वयल्यान स्ट्रेट वता आनी ज्यो गाडयो पणजेच्यान जश्यो आमी म्हणलें फोंड्या नाल्यार ओल्ड गोवा वटेन वता तेन्ना त्या गाडयांक क्रॉस करचें पडटा आनी हें खूब धोकादायक आसा. आमी व्हिडियोय तुमच्या मुखार दाखयतले कशा भिरांकूळ परिस्थितीन ह्यो गाडयो क्रॉस करून वयच्यो पडटा कारण कसलोय हांगासर अपघात जावपाक शकता जेन्ना कारण हांगासर कसलेच सिग्नल ना जावं स्पीड ब्रेकर ना जावं हांगासर ट्रॅफीक पोलिसूय ना जो ह्या गाडयांक सुरळीतपणे सोडटलो अशें कांयच हांगासर ना. फक्त हांगासर बॅरिगेड्स जी आसा जी बॅरिगेड्स आसा ती हेवटेनच्या तेवटेन दिश्टी पडटा दिसांनी हेवटेन आनी तेवटेन अशी जाल्ली दिश्टी पडटा. पूण ह्या गजालीचेर सुटावो मात येना कारण सरकारान कितें तरी करूंक जाय जाणें करून अशी जी ही डेंजरस सिच्युएशन आसा अटल सेतू लागून जाल्ली ती सिच्युएशन जावंक जायना अशें कितें तरी करूंक जाय जाणें करून जे लोक हांगासरल्यान जेन्ना क्रॉस जाता तेन्ना तेंकां कसल्याच तरेचो धोको हांगासर निर्माण जावंक जायना. आनी म्हाका दिसता जे ऑफिशियल्स आसा ते ह्या गजालीची नोंद घेतले आनी तेंकां खबरूय आसतले की ह्या जाग्यांचेर अशे प्रॉब्लम जाता तर म्हाका दिसता तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन कितें तरी सुटावो ह्या गजालीचेर हाडपाक जाय जाणें करून जशें आमी म्हणलें की ज्यो गाडयो जे हांगासरल्यान गाडयो क्रॉस जाता तेंकां कसल्याच तरेचो धोको निर्माण जावपाक जायना. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत वांगडा हांव स्वप्नील तारी.